आमचे विश्व आमची मोदू आमच्यो शिरो आमचे रूप पडटात आनी आमकां आमची जिणी पिड्ड्यार जाता. आमकां होरबोस आसा, म्हाका तेंय जाय हेंय जाय, तेंय जोडूं जाय हें जोडूं जाय. आमच्या तांकी प्रात आमी वर्तें करूं पळयता. एक रब्बर बँड आसा तुमी पळयलां, तुमी ओडटना लांब जाता, ओडा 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 आनी कडेक तुटून येता. बाळका जेजूको मान करूंक हें बलिदान भेटयता आसतना ताणें शिकयल्लें उतार आमी परतून परतून गायक म्हळें आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकाशा जाल्यार तुमचें काळीज दारूण करिनाकात. हें जावन आसा लिसांव. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकाशा जाल्यार तुमचें काळीज दारूण करिनाकात. आमची ह्या संवसारांतली जिणी अरण्यांत करच्या एका पयना भशेन जावन आसा. थोड्या पोटी खंयच्या कुशीन गुंवचें म्हूण आमकां कळना. तस जाल्या संदर्भार आमच्या वातावरणी आमच्या ध्येयाक आमच्या जिणेक आड वता गे म्हूण दिसता. तशें आज जाता. तितले मात्र न्ही, आमच्यो देवान दिल्लीं हातरां म्हणजे सेन्सस, दोळे कान इत्यादी आमची गिन्यान आमकां एका न्ही आनीका थंय व्हरता, सूख वाटी दाखोवन दिता. अस जाल्या संदर्भार आमकां निट्ट वाट दाखोवचें कोणें? आमच्या ससनाच्या जिणेक आमी पावो जाय जाल्यार तें देवाचें उतार मात्र. आनी त्याच खातीर सुरेच्या आरंभांत आज पर्यंत आमकां वाट दाखयता, गिन्यान दिता, उजवाड दिता देवाचें उतार. पयस सभा जाल्यार परतून परतून देवाचें उतार आमकां शिकयता. पयले वाचपाक गेल्यार जेरमया ग्रंथांत सर्वेस्परा देवान प्रवादी सांगलें, वच तूं आनी ह्या संततीक शिकय उडासा काड. तुमी देवाचे कायदे पाळी जाय, ताणें शिकयल्या प्रमाणे चला जाय. तेन्ना हांव तुमचो देव जातलो, तुमी म्हजी परजा जातल्यार तुमी नीट वाटेन चलतल्यात. पूण इजिप्तांतले भायर आयल्या उपरांत तांणी तशें केलें ना. ते उपराटले. तांचे काळीज दारूण जालें, कान केप्पे जाले, उतरां मान दिलो ना. उतर परगडकडच्या त्या प्रवादींची केबडायो केल्यो, कुशालाय केली, ताचे विरोध ना ते उलयले, देवाच्या उतराचे केबडायो केल्यो. अशें सांगतना थोडे फावटी म्हाका दिसता कोण पळय देवाचें उतर परगड करता, ही बिकम्स अ सॉफ्ट टार्गेट. ताचे विशयीं कितेंय उलयत, ताच्या शर्मा विशयीं कितेंय उलयत म्हणल्यार बरी म्हाका भोगता. स्वत ह्या फावट तुमी समजून घ्या. आनी तें उतर आयकले उपरांत आमी परतून परतून सांगलें, जर तर आज तुमी देवाचें उतर आयकात जाल्यार तुमचें काळीज दारूण करिनाकात. कितलो वेळ म्हजो देव उलयतालो म्हणून तुमी नेनात. तर आमची जाप जावंक जाय, देवाचें उतर आमी आयकत जाल्यार आमचें काळीज दारूण करचें न्हय, उक्तें करचें. देवाचो उजवाड जणवाय आमी जोडून घेवची. ह्या सताची एक दृश्टांत वांजलांत आमी पळयता. पयलें सत्य हांवें सांगलें, प्रवादीन शिकयलें, देवान शिकयलें सांगलें, जेरमया प्रवादीन शिकयलें सांगलें. आनी तेजी जाप कितें म्हळ्यार आज देवाचें उतर आयकलां जाल्यार आमचें काळीज आमी दारूण करचें न्हय. पयत पुस्तकांतलें उतर. ताचें दृश्टांत आयच्या वांजलांत जेजू क्रिस्त एक दीस वांजल परगट करनासतना एकलो मोणो, एकलो केप्प आयकनातलो मनीस, मोणो मनीस, सैतान लागलेलो मनीस येता, ताचे तोंड सैतानाक पयस करता आनी तो उलोवंक सुरू करता.
ताणें वांजेल परगट केलो, वांजेल परगट सत म्हणलें, आजब करून दाखयलें, मोन्या मनशान उलय सारकें गेलें. हें पळयल्लें मनीस आजब जाले, विजमीत जाले, सभा जावन पात येयले, तुमच्या बरींच पात येयले देवाचें उतर. तांचें काळीज तांणी धरून केलें ना. पूण तांचे मदें आसले थोडे आपूण बुद्धवोन म्हणून हांकरान चिंतताले आनी आपणे सवाल घालें जाल्यार सक्कळी आपणाक बुद्धवोन म्हणटात म्हणून आपणें आड उलयलें जाल्यार केपडाय केलें जाल्यार आपूण बुद्धवोन विशेश मनीस म्हणून असले मनीसय आजकाल थोडे फावटी दिसता. तांणी तांचे भितर उलोवंक सुरू केलें आनी म्हळें, वो बेल्जेबुलाच्या पदवेन म्हणजे देवसाराच्या मुखेलीच्या पदवेन देवसार जावन येता म्हणून. देवसाराच्या मुखेलीच्या पदवेन देवसारांक जावन येता सोलयता म्हणून. पळय तांचे तर्क पळया. आनी थोडे म्हणाले, जर तर वो देवाच्या पदवेन देवसार सोडयता जाल्यार तें रुजू करून दी आनी एक आजाप करून दाखोवन दी. तेन्ना ताका आमी पातयेता. आज तुमचें देवाचें उतर आयकासा जाल्यार तुमचें काळीज धरून करिनाका. जेजू हें समजून जाप दिवन म्हणटा, खंयचेय एक राष्ट्र ह्या घराणें हे कुटुंब तांचे भितर उपरार्थीत जाल्यार लढाय करती जाल्यार तें उरना, निसंतान जावन येता. हें पळयता आमी. जावं राष्ट्र जावं खंयची एक एक पॅरीस जावं की पुरो ह्या हे कुटुंब जावं की पुरो तांचे भितर लढाई झगड्यांक कत्तेच आसली जाल्यार तें घराणें उरना, तें राष्ट्रीय उरना. जर तर हांव देवसरा विरोध असो ताचो मुखेली बेल्जेबूल लढाई करता, ताचें राष्ट्र उरात गी. पळया तर्क पळय जेजूचें. केन्नाय घरा भितरच झगडें जालें तर जाल्यार तें घराणें उरना, ती संतत उरना. आनी देवसाराची संतत बेल्जेबुलाची संतत एक. मुखेली तांचो बेल्जेबूल ताच्याच फाटल्या विशयाचो विरोध सैताना विरोध लढाय करीत जाल्यार ताचें राज उरात गी. चलवलें तें ताका जाप दिवंक जालें ना. आनीक जर तर हांव बेल्जेबुलाच्या पदवेन सैताना धांवडयता, तुमची कुटुंबां तुमचे पुर्वज कोणाच्या नांवान धांवडयताले? पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. सालमोरावाच्या काळार राय सैताना धांवडयतालो. दुसरी दृश्टांत आसात. जर तर हांव सैतानाच्या पदवेन सैताना धांवडयता जाल्यार ते कोणाच्या पदवेन धांवडयताले? तर ते पदवे सैतानाच्या पदवेन धांवडयताले म्हळ्यार हाका जाप कितें हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार ते सालमोरावांके पातयेनात म्हणून, पवित्र पुस्तकांय पातयेनात म्हणून तेंय ते सोलवले. तेन्ना जेजू क्रिस्त म्हणटा, आमचें खाण दारून जाती जाल्यार आमचें काळीज दारून जाती जाल्यार देवूय उक्तें करिना. कित्याक आमच्या मोती समजोवची तांक आसा, पूण आमची जीब आजापांनी देव बंद करिना. फळानो मनीस आपणाचो बापोय न्हय म्हूण कोणाक सांगूंक जाता. बापोय आसल्यार न्हय म्हूण सांगूंक जाता. ताका समजणी आसल्यार न्हय म्हूण सांगूंक जाता. म्हळ्यार आमकां एक स्वातंत्र्य दिलां. तें बोऱ्याकी गळसयेत, पाडाकी गळसयेत. बोऱ्याक मात्र गळसोवचें शाणेपणाचें जिणी जावन आसा. देवाचें उतर पातयेवन ताचे प्रमाणें चलचें तें शाणेपण जावन आसा. ससनाची जिणी जोडचे वाड जावन आसा. पूण कित्याक म्हाका स्वातंत्र्य दिलां, कित्याक म्हाका अहंकार दिला, म्हाका संवसाराची ओडवी गाय जाय, आपूण बुद्धवंत म्हूण दाखोवंक जाय देखून देवाचें उतर परगट करतल्या मनशाची केपडाय केले जाल्यार देव ताचें काळीज उक्तें करिना. देखूनच ह्या करेजमा काळार सर्वेस्पर देव आमकां इशारो दिता, आज तर देवाचें उतर आयकासा जाल्यार तुमचें काळीज दारून करिनाकात. पोत्तून पोत्तून गायन केलें. तर
ह्या शिकोवण्या प्रमाणे ह्या लिसां प्रमाणे ह्या दृश्टांता प्रमाणे आमकां मेळचें प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल कितें? पयलें आमकां जायते फावटी देवाचें उतर आयकूंक मेळटा न्ही. मैसा वेळार बायबल आमच्या घरा आसूंकूच जाय आसा आनीक जायते वटी रितीन आमकां वाचूंक मेळटा. जर तर आमी वाचता चीत दिन वाचता तें आमकां कितें पसंद जाता तें आमी घेवंक जाय, कितें आमकां लप्ती जाता तें आमकां घेवंक जाय, त्या प्रमाणे चलोवंक जाय. ही जावन आसा आरण्यांतली वाट. ही जिवीत आमच्या संवसारांतल्या आरण्यांतलें जिवीत देवाचें उतार नीट वाट उजवाड त्या वाटेन चलचें भाग आमकां मेळटलें. तें पयलें सत. दुसरें सत की म्हळ्यार आमकां बरी जिणी जिवंक जाय, आमची कुटुंबां नंदन जावंक जाय, आमची संतत उरोवंक जाय, आमच्या कामाचें शांती आनी समाधान जावंक जाय. तर कितें करीत जाय? एकामेका लढाई करिनाकात. भाऊ भाव विरोध, भाऊ भयणी विरोध, आवय बापूय भुरग्यां विरोध, शेजाऱ्या विरोध लढाई करिनाकात. जर तर घराण्या भितरच एकामेकाचे मांसां खावन ते पडटी जाल्यार तें घराणें उरना. पयत पुस्तकाचें उतर जाल्यार आमच्या कातोलिकांच्या जिणेंत कुटुंबांनी हें दिसून येता. आनी थोड्या फावटी तसल्या संगतींनी आमी बाडाय उलयता. वर्सान वर्स खर्च करता. खर्च करतले मात्र न्ही, तशें करता आसतना तुमची संतत कुटुंबां घराणें उरना म्हणल्यार आमकां दिसून येना. सैतान समेत सैताना विरोध उपराटीत जाल्यार सैतानाचें राजूय उरना. तर तुमच्या आनी म्हज्या राजू जयाची कुटां मुराद गी. तर कितें करीत जाय? जल्म देवान दिला, केदार मोडटा म्हूण आमी नेना. मोडच्या आदींच तें सेट करा. पूट या हावज इन ऑर्डर. एकामेका राज्य जाया. कित्याक तुमकां झगडे? कित्याक आस्ती विशयांत, या पयश्या विशयांत, या भांगरा विशयांत, या वील केल्या ताच्या विशयांत, आनी कितें कित्या कित्या विशयांत जावंक पुरो. तें सतान नितीन येवटी सट करन तुमी राती न्हिदूंक वसा, बरी न्हीद पडटली तुमकां. वय बरी न्हीद पडटा. पूण जत जिद्द मोसर राग झगडे करून ताका बूज शिकयता म्हणून आमी उठोवंक जाल्यार ताका शिकोवच्या आदी आमकांय देव शिकयता. हें सत आमी शिकोवंक जाय. तर खंयचें पळय घराणें भितरच उपराडटा तें उरना. तें उरलें तर जाल्यार समाधान शांती ना. ही आमकां सदांच कातोलीक कुटुंबां मदें दिसून येता. वय भाव भयणीनो, कातोलीक कुटुंबां मदें हांगा देवाक आमी गायन करता, नोवेन करता, घरांनी कितें घडटा म्हणलें तें आमी नेना. आमचो भावार्थ दिसून येवंक जाय घरा भितर. नैसी गजन. तिसरें आतां कितें म्हळ्यार सैतान आसा काय? एक सवाल. सैतान आसा काय? वय आसा. आसा. पयस पुस्तकांत ताचें दृश्टांत मेळटा. सैताना सोम्या नाडलां. जायतीं दृश्टांत आसा. सैतान आसा. खोट्या आंज ते आमकां नाडटात काय? वय नाडटात. सर्वेस्परा देवान तांकां रजा दिल्ल्या वेळार, परमिशन दिल्ल्या वेळार तांकां नाडटात. पूण सत हांव सांगता, सबार फावटी म्हाका बोल्में केलां, म्हाका माड केलां, म्हाका वोकात घालां, सैतानाच्या घरांत आसा. हांवें तें आयदन वयर गेलें, आयदन टिसींक गेलें, रातीन व्हडले व्हडले आवाज जातात. सैतान आसा. तो सैतान भविश्या म्हज्या मोतींतलो सैतान. वय म्हज्या मोतींतलो सैतान. सैतान ना म्हणून न्हय, सैतान नाडिना म्हणून न्हय, सैतान आमकां दंडसिना म्हणून न्हय, देवान परमिशन दिल्ल्या वेळार धाडटा. पूण सबार फावटी असल्यो संगती येवच्यो आमच्या मोतीच्या पिडे वरवीं. आमच्या मोतीच्या पिडे वरवीं, आमच्या शिरांच्या अस्कत गाय वरवीं, आमच्या मोतीच्या पिडे वरवीं. सायकोलॉजिकल प्रॉब्लेम, न्युरोटीक प्रॉब्लेम. मागणें आमकां जाय, प्रायजीत आमकां जाय, आनी
देवाचे उतारी आमकां जाय, पूण तसले वचत गय आसल्या वेळार डॉक्टरा सकयल वचूंक जाय, न्युरोलॉजिस्ट ऑर सायकॉलॉजिस्ट ऑर सायकियाट्रिस्ट. हांव हें सत सांगतां, निजाक सबार पोटी चलती येवच्यो सैताना जावन न्ही, आमच्या जिणेच्या रितीन जावन. तुजी बायल गुरुवार आसतना तुवें ताका तिका कशें पळयलां? तिका बेश्टाय लायंगी, कश्टी लायंगी, बोब गेलांगी, मारलांगी, तशें केलें तर जाल्यार तिच्या कुसोन आसल्या बाळशाच्या काळजाक धडधडे लागल्यात. आनी आतां 16, 17, 18 वर्सां जालीं, ताका सैतान लागला म्हणटा की तूं जावन आसाय तो सैतान त्या बाळशाच्या कश्टाक घाल्लोय. आनी थोडे फावटी आमच्या जिणेंत अकांत येता, स्त्रियेक मारतात, लढाय करतात, सोरोप येतात, देसवाट करतात. वो जावन आसा सैतान, वो जावन आसा सैतान. सैतान ना म्हणून न्ही, सैतान म्हळ्यार सैतानाची कामां. सबार फावटी आमचे कश्ट आमचे खरे मस्तीन आमी करता वय. तें एक. आनी एक कितें म्हळ्यार आमकां होरबोस आसा, म्हाका तेंय जाय, हेंय जाय, तेंय जोडूंक जाय, हें जोडूंक जाय. आमच्या तांकी प्रात आमी वर्तें करूंक पळयता. एक रब्बर बँड आसा, तुमी पळयलां, तुमी ओडटना लांब जाता, ओडा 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 आनी कडेक तुटून येता, परतून गांठाव जाता की जायना. तशेंच आमच्या जिणेक, आमच्या मोतीक, आमच्या विश्वाक तांकता तितलें आमी वजें वोय जाय शिवाय ताच्या विरोध चड वजें वयलें तर जाल्यार राती न्हीद कळना तर जाल्यार जेवणी जायना जाल्यार वेळा वेळार आमी जियेना तर जाल्यार शिस्तीन रितीन जियेना जाल्यार तोच सैतान जाता. डाक्टरा कडेन विचारा, हांव तांच्या विशीं चड नेना, ते जाणात. सबार फावटी आमची जिणी आमी शिस्तेर रितीन जियेना देखून आमचे विश्व, आमची मोत, आमच्यो शिरो आमचे रूप पाडटात आनी आमकां आमची जिणी पिड्ड्यार जाता. तेच ना जाल्यार देवाचें उतार बरें, मागणें बरें, आगमेंत बरें, पूण सांगात आस आमची जिणी रितीन शिस्तेन नितीन वाडोवन हाडूंक प्रयत्न करूंक जाय. तर भाव भयणीनो, आमकां एक देवान भाग दिला, द वर्ड ऑफ एनलायटनमेंट. देवाचें उतार, उजवाडाचें उतार, नितीन सत्यान वाट दाखोवचें उतार. तें जर तर आमी आयकत आमचें काळीज दारून करचें नाका. जाता तितलें आयकूंक प्रयत्न करया, ताचो नियाळ करया, ताच्या परिवर्तना प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडया. आमच्या घराण्या भितर सेसामारा लढाय करची नाका. आमच्या दोळ्यांनी आतां दिसता सुरू केल्ली लढाय आखेर करून कशें करचें म्हूण तांकां कळना. आतां पळयतात तुमी, आखेर करता म्हूण ते भोंगतात, पूण आखेर करून कशें म्हूण तांकां गोतू ना. हांवें भोंगतात म्हळें, सॉरी, ते उलयतात तशें सांगतात, बाडाय सांगतात लढाय आखेर करची म्हूण तांकांच कळना. हेंच घडटा आमच्या कुटुंबांनी. चड उणें जाता भाव भयणी मदें. सुदासून व्हरूंक जाय. सोम्यान तुजें बातकां बोगसून गी, तुवें तुज्या भयणीक, भावाक, आवय बापाय भुरग्यांक बोगसीत जाय, शांती समाधान दी जाय. ताका इल्लें चड गेल्यार व्हड न्ही. तिसरें, देवा कडेन राजी जाय. आमकां साक्रामेंत आसा. आनी चवथें, आमची जिणी शिस्तेन मांडून हाडूंक जाय, फावो ते बरी मांडूंक जाय. आमकां न्हीद जाय, शांती जाय, समाधान जाय. हेंय आमकां दिवंक जाय. खावंक मेळ्ळ्या मात्र पावना, तेय मेळोंक जाय. आनी देवाचेर पातयेवन ताचे उतरां प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक जाल्यार निजाक आमी बागी मनीस. तें बाग तुमकां आनी म्हाका फावो जावं दी. आमेन.